मनीसपण होच खरो धर्म। हिंदू मुस्लिम क्रिस्ताव हे सगळे एकूच असे मानपी कोरगावचे पत्रकार मकबूल माळगीमणी हांची गणपती आणि चवथी बद्दलची भावना तोखणायस्पद आसा। मुस्लिम धर्माचे आसून लेगीत मकबूल हे आपल्या घरात चवथ मनयतात आणि खरी युनिटी म्हणल्यार कितें ते दाखोवन दितात। ल्हानपणासावन तांची गणपतीचेर खूप श्रद्धा आशिल्ली आणि तांचे बाबा पयलीं तांगेर गणपती हाडटाले। मात जेन्ना कर्नाटकाच्यान गोंयांत येवन ते रेंटाक रावपाक लागले तेन्ना तांगेर गणपती हाडप बंद केलें, कारण तांच्या बाबान तांकां सांगलें गणपतीक तशें एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरांत करना, तूं जेन्ना घर बांदतलो तेन्ना गणपती हाड। आणि त्याच प्रमाण मकबूल हांणी आपलें घर बांदून गेलीं 5-6 वर्सां ते न चुकता चवथीचो सण साजरो करतात। हें करतना तांकां आपल्या धर्मांतल्या जायत्या लोकांचो विरोध पत्करचो पडलो, मात तांणी आपलो विचार मात बदललो ना। तांची ही श्रद्धा आणि भावना तशेंच चवथीचो सण साजरो करप हे समाजा खातीर एक उदाहरण आसा की अशेय लोक समाजांत आसा जे सर्व धर्म समभाव हे खऱ्यांनीच मानतात। वक्रतुंड महाकार्य सूर्यकोटी समप्रभा निर्विघ्नं कुर्मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। नमस्कार, हांव मकबूल माळगीमणी। माझे घर कोरगाव पेडणे हांगा आसा आणि हांव एक पत्रकार आसा। हांव गणपती दवरपाचो कारण सांगपाचें म्हळ्यार आमी भारतांत रावतात आणि आमच्या घरान अशें नासलें की मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन भेदभाव नाशिल्ले। आमचे पूर्वज जे आशिल्ले ते गणपती पुजताले, पूण काही काळांतर गेल्या उपरांत ते पुजपाचे बंद जाले। त्याच्या उपरांत आमी माझे बाबा जे आसात ते कामा निमित्त आमी मूळ हुबळी कर्नाटक, मागीर ताच्या उपरांत बाबा जे आयले आमचे ओल्ड गोवा हांगा, थंय ते काम करताले आणि थंयसून काम करून गांव वचप येवप अशें तांचे आशिल्लें। आनी म्हाजे जन्म जे आसा ओल्ड गोवा हांगा जाले, दिवार ओल्ड गोवा। आनी म्हाजे जन्म जाले ओल्ड गोवा, पण म्हाजे बर्थ जे रजिस्टर जाल्या ती कर्नाटका लागल्या, पूण म्हाजे जन्म जे जाल्या गोंयानूच जाल्या। सांगपाचें म्हळ्यार आयज गणपती दवरता हांव आनी खूब जाणांक प्रश्नय पडटा की हो गणपती दवरता कित्याक, जाल्यार म्हाका एक ल्हानपणाच्यान गणेश चतुर्थी आयली की खूब उमेद, आनी हांव म्हाजे बाबा जे आशिल्ले पेरंट्स तांकां हांव म्हणटालो की आमी खंय तरी गणपती दवरुया, कारण आमचे पूर्वज जे आशिल्ले गणपती दवरताले। पूण म्हाजे बाबा अशें म्हणटाले की तूं गणपती स्वता दवरूं शकना, कारण ताका स्वताचें घर जाय। घर आसा जाल्यार तूं गणपती दवर, कित्याक ते गणपती जर रेंटाच्या घरान जर रावता जाल्यार एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार हलोवपाक मेळना। सो त्या खातीर खंय तरी आमी गणपती दवरिनाशिल्ले। पण जेन्ना 2012 म्हाज्या बाबाचें निधन जालें, डेथ जालें, तेन्ना म्हाजे बाबा जे आशिल्ले काम हांगा कोरगांव हांगा कमलेश्वर देवळाचे पयलींचे अध्यक्ष आनी आतांचे कमलेश्वर हायर सेकंडरीचे चेअरमन जे आसात आमचे परशुराम गावडे हांचे कडेन काम करतात। आनी तेंच्यांनी एक उतार दिल्ले बाबा तूं कितें तरी मदत करया म्हणून। बाबा जेन्ना पिड्ड्यार जाले तेन्ना तेच्या उपरांत हांवें तांकां म्हटलें की मातशी म्हाका खंय तरी जमीन दियात, हांव तुमकां हें करता, कितें दिवपाक जाय तें करया, म्हणजे हांव तुमकां थोडें थोडें दिता। पूण तांच्यांनी म्हाका भरपूर मदत केली, जे जमीन जे आसा तांच्यांनी म्हाका दिले आनी म्हाका घर बांदपाक दिलें। सो ह्या कारणान म्हाका जेन्ना घर जालें आनी म्हाजी इच्छा आशिल्ली की गणपती ही पुजन करचें, तेन्नाच्यान हांव हांगा गणपती पुजता आनी 5 दीस 1.5 दीस अशें हांव पुजन करता। आनी अंदूं आमगेर 6 वर्सां जाता हें घर बांदून, आनी 6वें गणपती जे आसा आमी पुजन करता। आनी आयच्या काळान एक मुसलमान गणपती दवरता, थोड्यांक अशें दिसता आसतलें की ना बाकीचे खंय तरी स्टेटान दवरतात किंवा कोण तरी करतात, सेलेब्रेट करतात, अशें तेंचें थिंकींग आसतलें। पण म्हाका जेन्ना हांव गणपती दवरलो खूब म्हाका फेस करचें पडलें, खुबशे डिफिकल्टीज आयले। म्हाज्या समाजाचे लोक म्हाका म्हणटाले की तूं दुसऱ्यांचे धर्म कित्याक एक म्हणजे गणपती कित्याक पुजता आनी कितें, खुबशे डिफिकल्टीज आयले। पण जे विघ्नहर्ता आसा ताणें खूब सगळे विघ्न दूर केले। ज्यांच्यांनी म्हाका जमीन दिल्या तेंच्यांनी हांव उपकारी आसा, अरुणी आसा, हांव केन्नाच विसरचो ना। आनी त्याच बरोबर एक सांगूंक सोदता की
माणूस हो एक धर्म असा त्याच्या फुडें आनी खंयचेच धर्म ना. थोड्यांक दिसता आसतलें की जात धर्म आनी हेर सगळे, पूण म्हाका माणूस होच एक धर्म असो म्हाका तरी दिसता. कित्याक जाल्यार ज्या आमी भारतवर्ष आनी ज्या भारतान आमी रावतात जाल्यार थंय आमी मिळून मिसळून रावपाक जाय आनी एकमेकाक मदत करपाक जाय. जात पात धर्म करून अहिंसा मारामारी करून कांयच मेळप ना. लास्टाक आमकां वचपाकूच जाय, एक ना एक दीस सगळ्यांक वचपाकूच जाय. पूण एक करत आसतना खंय तरी आमी बऱ्या आनंदान प्रेमान जर रावात जाल्यार सगळ्यांक बरें. हेच म्हाजी इच्छा आसा आनी हांव फुडें सुद्दां हांव लोकांक मागणी करिना की म्हाजे हांवें गणपती पुजले किंवा तुमी दुसरे धर्माचे हे करा किंवा हे करा. आपापल्या धर्माने आपले प्रत्येक धर्म हे पवित्र आसा. प्रत्येक धर्माचे रिस्पेक्ट करप खूब गरज आसा आनी ते रिस्पेक्ट प्रत्येकाने करचे. हांव अशें म्हणना की हांव गणपती पुजता मुस्लीम तुमी पुजा नाका. तुमी रिस्पेक्ट करा आनी एकमेकाच्या धर्माक कोणी टिका करची न्हू. म्हाजें हेच म्हणणें आसा. जेन्ना आमी एका सोसायटीन रावतात जाल्यार त्या जाग्यार खुबशे धर्माचे लोक रावतात. तांकां घेवन आमी फुडें वचपाक जाय, ना की तांचे धर्माचे आमी टिका करप किंवा तांच्यानी आमचे हेका करप. ज्या तुमी सोसायटीन रावतात, ज्या तुमी जाग्यार रावतात ताचे रिस्पेक्ट करप खूब गरज आसा. खरें मुख्य एक कारण सांगपाचें म्हळ्यार म्हाजें जें बालपण आसा, म्हाजे फ्रेंड्स जे आसात म्हाका जेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें ते हिंदू भाव आसात, क्रिस्तांव भाव आसात, मुसलमान भाव आसात. आतां जेन्ना म्हाजी परिस्थिती बिकट आशिल्ली तेन्ना खुबशे जाणांनी म्हटलें की तूं मुस्लीम आसा गणपती दवरप ना आनी कितें हेर खूब जालें. पूण जेन्ना परिस्थिती बदलता तशें काळय बदलता आनी लोक तुमचे कडेन एप्रोच किंवा तुमचे कडेन बघण्याचो दृश्टिकोन जे आसा बदलता. पूण खंय तरी आमी ज्या समाजान रावता त्या समाजाची रिस्पेक्ट करप, प्रत्येक धर्माचो आदर करप. आनी हांव एकूच म्हणटा परतून की मनीसपण हे जे आसा हो एकूच धर्म आसा. हेच्या फुडें आनी कांयच ना. हांव इतलेंच घेवन वयता आनी हांव इतलें सांगूंक शकता की आयज कितें चल्लें ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकवट रावन, हांव कोणाक दोश दिना, हांव कोणाक हे करिना, हांव सगळ्यांचे आभार म्हणटा. जेणे बरें म्हणटा ते म्हाजेच, जे वायट म्हणटा तेही म्हाजेच. सगळें बघणारो जो आसा तो विघ्नहर्ता आसा, जेजस आसा, अल्लाह आसा. हांव सगळ्यांक मानता. जात धर्म भेदभाव आयज मेरेन हांवें करूंक ना आनी हेचे फुडेंय करचो ना. खूब विघ्न येतात, ते विघ्न दूर करपाक आमचे गणराया विघ्नहर्ता जे आसा तो आसा, अल्लाह आसा आनी जेजस आसा. हे सगळे करतले आनी तांचे विश्वासान हांव चलता. इतलेंच तुमकां सांगूंक सोदता. देव बरें करूं.